कितें हिंगा सांच तेव्हा कितें हें जालें सुण्यांक मारले पयलें तुमचें नांव सांग सुशांती फडते सुशांती फडते तो इन्सिडेंट केन्ना जालो खंयच्या टायमार जालो वो आतां पयलीं तेणें पळय तें हें घातला विश घातला न्हू तें आमी न्हिदल्या उपरांत घातलां आसतलें कळ्ळें आनी जे पळय खाताले जेवताले न्हू परत परत मागोवन घेताले ते खायना जाल्यार वयल्यान ते तोंडांसून लाळ गळटा कितें फेस येता कितें आनी जेवपाकूय मागना फुड्यान घेवन गेल्यार फाटीं वयता तर कितल्या सुण्यांक मारले आतां सद्या पॉयझन तेणें घातलेलें आसा पूण कितल्या जाणां कितली सुणी मेल्या आतां सद्या दोगां मेल्या आनी एकटे आतां काल मेला न्हू कितें तेका 7 जाण भुरगीं आहा म्हणजे ते आतांच हें जालेलें हय 7 जाण आतां तेका आनी पळोवपी कोण ना आतां सद्या कोण ना आनी कितले सुण्यांक इफेक्ट जाला आनी आतां आयज एक मेला आनी आतां परत 3 जाण उरले सिरियस आहा ते सिरियस मग तेंका आतां कितें थिंगा आहा ते वो तेंका खंय ट्रिटमेंटाक बदलल्या खंयसर आतां भोंवता खंय न्हिदता तेवूय कळना खंय हे आतां व्हाळ आसा न्हू व्हाळाच्या पोनाकूय वयता तो तुमी हांगासर आतां येयलेले पुलीस स्टेशनाक कंप्लेन करपाक आतां तर ऑलरेडी कितें हालां पुलिशान कितें हालां तुमकां तें जालां कितें तूं हे दी कंप्लेन दी कितें फुडें मागीर करता म्हणटाचें ओके फुडें मागीर कितें आहा इन्क्वायरी ते करतले ते करतले ओके तर मारियान तुमी आतां हांगासर येयलेले आहा हे इशूक लागून जे सुण्यांक लागून सो तुमी कितें पळयता हेजे कित्याक आतां फाटल्या दिसांनी तशेंच एक हें जालेलें सुण्यांक मारलेलें आतां हें आनीक एक इन्सिडेंट जाला हिंगा जुंया जालें तर कितें पळयता तेजें जेन्ना म्हाका कॉल येयले कॉल येयले म्हाका तुमच्या MLAच्या ऑफिसान सुटया आयकलें आनी त्या कॉलाचेर सुटी हांवें म्हटलें चल पयलीं पुलीस कंप्लेन करया आनी हाका कोणाचो पळय एफेक्ट जाला तांकां धाड आनी जेन्ना म्हाका तेणी व्हिडियो धाडलो बाबा कितें हें जालां पळय तें आनी त्या प्रमाणे हिंगा त्या सुटया मेळून आमी पुलीस कंप्लेन हें केलें ऑलरेडी PIन हें दिल्ल्या कडेन आहा आतां पंचनामा करपाक गेल्ल्या कडेन आहा आमी आतां थिंगा वयता पंचनामा करता पळय थिंगा टॅक्स्टर येयलो DYSP हेचो पळय तो टॅक्स्टरूय येयला आनी जायते येवपाचे आहात ते हें करपाक आनी तेज्या उपरांत आतां पंचनामा जातोच कितें हें करपाचें आहा फॉर्मेलिटी आहा पळय तें करतले जाय FIR करपाचो तयारी आहा थिंगा आनी जो पळय कल्प्रीट आहा ताका अरेस्ट करपाचो म्हणून ऑलरेडी ताका ऑर्डर दिल्ल्या कडेन आहा सो हांव एकूच हें म्हणटा हें आतां पॉयझनींग करतात आतां हो पळोवंक गेल्यार हो एकलो आहा पळय तो तेंचो जुयेचो इल्लिगल हें करयता बिजनस चलयता आनी दुसरो तेजो कामदार आहा पळय तेणें ऑलरेडी हें केलां आपणाच्या पात्रांवन सांगलेलें म्हणून म्हणजे तें ऑलरेडी आयडेंटिफाय जालां आनी इट इज अ प्री प्लॅन कित्याक लागून दिसता तुका आतां ते कडेन पळय ही जाता तेजें दुकान आहा पळय तेज्या बरोबर शेजारी सादिस्तेवाचें हांवें सादिस्तेवाचान म्हणून हांव रावता हिंगा म्हणून पूण हेंचें कितें आहा तेजें सामको रानगोर तांकां कांय हडल जायना ती आपणाची तेंची ओन हेची आहा पळय ती पोसलेली सुणी ती तांकां आतां कितें नोसाय जाता कितें जाता खंय तेज्या कांय दुकानार वयता ती वयता ती तेज्या दुकानार वयता म्हणजे कितें पावस पडलो जाल्यार वयताली बसपाक आनी तो चिकनाचें कितें उडयतालो त्या हितून ते बाबडी वयताली थंयसर ओके सो तांकां कितें ही तुमची सुणी आतां आमच्या फुडल्यान दारान रावता म्हणल्यार आतां जवळ जवळ जाली 9 वर्सां जाली ते आमी तांकां जेवण घालता हय म्हणजे तुमी थिंगा आहा म्हणून तुमी घालता घालता भायर म्हणून उडयतात न्हू आनी तेणें कितें सांगता तेणें कितें सांगलें आपूण तांकां हांगा बसना आपूण तांकां पॉयझन घालून मारतलो म्हणजे पयलेंच तुमकां वॉर्निंग दिला तेणें तुमी जाता तें करा म्हणून लागलो तो आनी आमचे कडेन ह्यो व्हिडिओ आसा ताच्या हेणेन सांगला तेणें कितें सांगलां चिकन मारता पळय तेणें सांगलां आपल्या पात्रांवान सांगलेलें आपल्याक घाल म्हणून